आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे ताळोबान आमी देवा मोगाक दायता. देव आमचो मोग करता आनी आमी ताचो त्याच मनान मोग करून आमकां आज देवाचें आपोण. ह्या पवित्र मिसांत आमी वांटो घेताना आमकां हीच कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा पिडिनो म्हजो चरून सांगता. मनान चिंतून कोणाक विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा पिडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे आमी मीस पेटयता निधी अफोसोच्या आत्म्या पासत. तेच परी ह्या आयच्या मिसान आमी देवा बापाक दिन वाचता आनी उबारता. आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या आमच्या भावना पासत सांताना फेर्नांडीस हे आमच्या भावाचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. जायतो भाव ह्या आमच्या कपेलाचो तो करता. कांयच आपल्या मनान घेनासतना म्हणजे दुडवाची आस धरिनासतना हे ताचे सेवे पासत आमी देवाक दिन वाचता. तेच परी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतलो मास्टर जोशुआ फेर्नांडीस, जॉन्सन आल्मेदा, मिस्टर सायमन रॉड्रिगीस, तेच परी जोविनो मार्टिन्स आनी रॉक लाजारूस हांचे पासत आमी मागता. उबारुया. आख्खो संवसार जो कोविड-19 पिडीत वळवळटा ह्या संवसारा पासत आमी मागुया. सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, तूं अगणीत मोवाळायेचो बाप. तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सर्व आमची पातकां बोगस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी रास व्हड चलयता सासणाच्या सासणाक. भाग्यवंत पावलून गालिस्कारांक बरयलेले चिदिवेले वाचप. बाबा पयलीनो आदी चिदेवाच्या शास्त्र पाळटले तेन्ना हांव कसो चलतालो देवाचे पवित्र सभेक कसो इस्पा भायर धुमाळो दितालो आनी तिचो नाश करूंक सोदतालो तें तुमी आयकून जाणात. तशेंच म्हज्या पुर्वजांनी करूंक दिल्ल्यो चाली राखूंक सानवरां तितले पुर्वेन हांव बोल्लोलो आनी जुदेव लोकां मदें म्हज्या बरोबरच्यांक हांव कुशीन काडटलो. म्हज्या आवयच्या कुस्म्यान तावन जाणें म्हाका विचून काडला आनी आपले कुर्बे उद्देशी म्हाका आपयला. ताका जाय जालें तेन्ना विदेशा मदें आपल्या पुताचें शुभ वर्तमान हांवें परगोडचे खातीर ताणेंच म्हजे भितर ताची वळख म्हाका दिली. त्याच वेळार कोणाचीच बुद्ध मागिनासतना म्हज्या आदी धर्मदूत जालोल्यांक मेळूंक जेरुजाल्याक वचून आसतना अराबियाक गेलो आनी परत दामास्काक आयलो.
3 वर्सां उपरांत पेद्रूक पळोवंक जेरुसालेमांत गेलो आनी ताचे 615 दीस रावलो. सोम्याच्या भावा जाकोबाक काडून दुसरो कोणूच धर्मदूत म्हाका मेळूंक ना. हें तुमकां बरयतना हांवें फोट मारूंक ना म्हूण देवा हुजीर सांगता. मागीर सिरिया आनी सिलिसिया ह्या प्रांतांनी गेलो. जुद्यांत आसल्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडान वळखनासल्यो. ताणें आयकलें तें इतलेंच, आदी आमकां दुमाळो दितालो ते मनीस ज्या भावार्थाचो एका वेळार नाश करूंक पळयतालो तोच भावार्थ आतां परगडटा आनी मोचे खातीर ती देवाक वाखाणटाली. देवाचें उतोरें. देवाचो उपकार. आमचो जबाब जातलो, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. सर्वेस्परा तुवें म्हजो ठाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठ्ठा तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयसतान तुका ठावी. हांव चलतां की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो कन्यो तुजे मुखार उक्त्यो. जबाब, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. सांद्या सांदो म्हजी कूड तुवें घोडलय. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सैम म्हटल्यार एक ओजाप. सगळीं तुजी कर्तुबां ओजापाची. ताचे खातीर तुका दिन वाजता. जबाब, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजी पावलां पडूं दी. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती सगळीं सुभागी. सर्वेस्पराक जय. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सनिमान केलो. तिका मारिया म्हणटली एकली भयण आसली. ती सोम्याचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां लागीं बसून आसली. पूण मार्ताक घरच्या राटींनी बारी आरपीत जाल्ली. ताचे फुड्यान येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. ये आनी आत बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परतीपालून सोम्यान म्हणलें, मार्ता मार्ता, कितल्या वस्तूची म्हूण दासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो वेंचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो खाण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता दोग्यो जाण्यो, दोग्यो भयणी एक जेजूच्या पांया सरशी बसून रावली आनीक दुसरी घरच्या राटींनी आरपीत जाली. दास्ती मनशाची फाट सोडिना. वारी आनी सगळ्यांक आमकां दास्ती आसा. हांव कितें करतलो, कितें खातलो, कितें पियेतलो. आनी असलीच दास्ती ही दुसरे भयणीक मार्ताक आसली. जेजूक कशे भाशेन जेवण दिवचें, कितें करचें हें तिच्या मनांत आसलें. आनी दुबाविरेत जरी तर मार्ताच्या जिवितान आमी नदर मारीत, मार्ताच्यान
दोनूय वस्तू करूंक जाताल्यो, पूण ती ओदीक भार जेवणाचेर घालता. जेजूच्या पांया सरशीं बसूंक जातालें आनीक जेवणाचोय बंदोबस्त करूंक जातालो, पूण मार्ताचें मन फकत ते जेवणाचेर उरलें. आयचें शुभ वर्तमान आमकां कितें सांगूंक सोदता काय? आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगूंक सोदता आमी दास्ती काडची न्हय. आनीक जेन्ना आमच्यान दास्ती काडनासतना जिवंक जाता, आमी कित्याक दास्ती काडटा काय आज जेजू आमकां सांगूंक सोदता. आनी कसले वस्तू खातीर आमची दास्ती काय? गरज ना तसले वस्तू, ज्यो आमकां खंयच पावयना तसले वस्तून आमी ओदीक दास्ती काडटा. एक उदाहरण, आतां काजार आमी जावची आसा जाल्यार आमी तयारी करता. कितें जातलें खोलांत, कितें आमी करतले, कसलो जेवण कितें करतले आनी अशें जायतें. पूण खऱ्यांनीच खऱ्या काजाराची तयारी करूंक आमी चुकता. हांव म्हणूंक सोदिना की आमी काजार बरें गणगणान करचें, पूण जायते फावट इतली आमची दास्ती आसता की ह्याच वस्तूचेर, ह्याच भायल्या दोगाचेर आमचें मन आसता. जेजू सांगूंक सोदिना हो भायलो दोगाचो जेवणा वो हें आमी करचें न्हय, पूण आमी ओदीक तांचेर मन घालचें न्हय. मोगाच्या भयणी भावनो, वी नीड टू बॅलन्स द थिंग्स. आमी दोनूय बाजू बरे भाशेन आमी जपूंक आमी करूंक जाय. म्हणटच आज जेजू आमकां सांगता आमी संवसाराची दास्ती काडची न्हय. आमकां कितें गरज, कितें जाय नाका तें देवाक खबर आसा. म्हणटच आमी आमचे लागीं जाता तें करुया आनी दुसरे वाटेन देवाकूय वेळ आमी दिवया. असलेंच मन आमकां ह्या आयच्या मिसा भेटींतल्यान मागुया अशें जावं. दानाच्या वेळार गायन घेवया C15. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र विचारधर्माक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पराक तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सरवणेची पवित्र रीत समरमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं ओदीक ओदीक पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा, सोद पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलो. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तोर मोहीम वाखाणटा.
तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्गानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी उडयलो. तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी उडयली. तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणीक करोराचे रगत, पातकाचे मोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया. संवसाराच्या सर्वडाराक आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोवन पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवर तुका आनी सर काडी तुका मानवल्यान ते तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाडोवं. तांचे सांगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू काय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्ले प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेर पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी
आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेही सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणात वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. तुज्या एकाच थरान म्हाका भलायकी मेळटा. ह्या तुज्या आसण्या वरवीं संवसाराच्यो दास्त्यो सोडूंक आनी तुजेरूच मन दिवूंक तूं म्हाका कृपा दिताय. हे तुजे कृपे पासत आमी तुका वखाणटा जेजू. असलीच कृपा आमची भाव भयणां रेखतात जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार तुजें आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन ह्या आमच्या भाव भयणांक कर. आनीक ह्याच तुज्या ओदीक गरजेच्या कार्याक आमी वेळ दिवूंक आमचें मन तुजेरूच धरूंक आमकां कृपेन कर जेजू. आर्गां तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरूं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फोड जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आतां पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करूया. Sacramenta
साक्रमेंतान रावलेल्या मोगाचे जेजू, उलपायांची खाळसां आमी बघूंक तुका सासणाच्या सासना. ह्याच पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय हें आमी वळखून घेता आमच्या दुनियाक आनी आमची मान बागून तुका नमस्कार. नमस्कार आमी तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. आमकां तूं राखताय, सांबाळटाय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत, ह्या तुज्या आशिर्वादा पासत दिन वाचता तुका जेजू. आज पासून तुवें आमकां सांबाळल्यान हें जिविताचें देणें आमच्या भितर आसा. ह्याय तुज्या देण्या पासत, ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत जेजू आमी तुका वाखाणटा. वाखाणटा तुका, आर्गां तुका दिता जेजू. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या आमच्या भावा भयणां पासत उबारता तुका सांतान फेर्नांदीस ह्या तुज्या पुताक. सोबार देण्यांनी तुवें ताका बोल्लाय, ह्याय ताच्या उदारपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. दिन वाचता तुका मास्टर जोशुआ फेर्नांदीस ह्या भुरग्या पासत, मिस्टर जॉन्सन आल्मेदा, सायमन रॉड्रिगीस, रॉक लाजारूस. उबारता तुका जेजू जोविनो मार्तीस. ह्याय बाबाचेर, ताच्या कुटुंबाचेर, ताच्या वाडदिसा समयार आशिर्वाद घाल. उदार मन, उदार काळीज ह्या कुटुंबाक तुवें दिलाय जेजू. ह्याय तांच्या हुस्क्या पासत हांव तुका दिन वाचता. ह्या तांच्या बऱ्या काळजा खातीर जेजू तुका वाखाणटा आनीक तुजी तुस्त गायता. आमकां तूं तुजी कृपा दिताय. तुजे मुखार हो भेट सारून जरी तर आमकां मेळना तुका पोरशी येवन बघून, तरूय पूण आमी सगल्यो राटी सोडून ह्या संवसाराच्या राटींनी हार्मीत जावचे सुवातेर तुज्या मोगान आमकां तूं हो बजूंक तूं आमकां फावो करताय. ह्या मध्यमा वरवीं आमच्या मनांत ही तुज्या मोगाची कीट तुवें घातल्याय जेजू.
हे तुजे किटे पासून ह्या तुज्या मोगा पासून आमी तुका वाखाणटा जेजू. आमची गोडतेची पवित्र सभा दर एक कुटुंब, दर एका कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. भुरगीं, तरणाटी, जाणटी, घोव बायल, जायत्या कुटुंबांक घोव बायले मदें अविस्वास आसा. जायती कुटुंबां तुटपाची आसा जेजू. ह्याय कुटुंबां खातीर हांव विनंती करता. संबंद बिगडल्यात जेजू. ह्या कुटुंबाच्या काळजांनी तुजी कीट घाल, मोगाची कीट घालून जेजू तांचे मदें हो गैरसमज आसा तो धुवून काड, तो उलपावून उडय. तुजी पदवी जेजू ह्या कुटुंबाचेर हांव मागतां. जेजू मोगडा हे वेळार उबारता तुका पिडेस्त आमची भाव भयणां वेगवेगळे पिडेन वळवळटलीं. उबारता तुका पियादाद बार्बोसा हे आमच्या भावाक, एरन, एल्बा, आसिस, एर्मिनिया, फ्लोरिंडा आनी जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला जेजू. तांकांय तुजे मुखार उबारता. इवेत, हे वेळार जेजू उबारता तुका सगळीं आमची भाव भयणां जी कोविड-19 पिडेन आख्खो संवसारभर वळवळटात. पिडेस्तांक जेजू भलायकी, तांच्या कुटुंबाक मनाची शांती, इलाज करतल्यांक जेजू, दोतोराक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा. तांकां आमी मानून घेवंक आमकां एक बरो उजवाड जेजू. उबारता जेजू तुका आमचे गोंयचें राज, आमचो भारत देश, आमचे बोर्देचो वाठार, अमेरिकेचो देश, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, स्पेन, UK, फ्रांस, इटालिया, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ. आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजे रोगोत शिवराय. बापा आमच्या मोगाडा, ह्याच तुज्या मोगाचेर आमी विस्वास दिवता आनी ह्याच तुज्या मोगान आमकां बोर म्हूण मागता. आनी ह्या तुज्या पदवी वरवीं ही पिडा संवसारभर जी पसरता ती पेकय जेजू. हे पिडेचेर तुजो हात घाल आनी हे पिडेंतली आमकां भायर काड. तुज्याच मोगार विस्वास दिवता. Oh
आमची मागणी बापाक उबारुया. सोद पदवीदार काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडीत वळवळटले पासत मागून तुजे मुखार सर पडटली आमी आसांव जेसू. ह्या पिडेस्तांक भलायकी दी म्हूण तुजे लागीं विनंती करता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, हेर वावुरप्यांक नर्सींग सुरक्षा आनी मनांचो उजवाड. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवे वखद सोदून काडून तुजो आशिर्वाद आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्णायेक पावूंक तुजी कृपा. पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात, धंदे सोंपल्यात, नोकरी ना. असलेय सगळे दोयाळ काळसां उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाळ जातात, जावं दुडू दिवन जावं हेर आदार दिवन, तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर जेजू. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून तुजे मुखार सरपटून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखून तुजी कृपा आनी तुजो आशिर्वाद आमकां दी जेजू. आमेन.